भुरग्यानो, तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. आयज आमी कोंकणीचो दुसरो पाठ शिकतलीं. ताची अक्षरां तुमकां बरोवपाकूय कळटा आनी वाचपाकूय कळटा. आतां ती अक्षरां एकठांय करून आमी उतरां घडोवया आनी पाठ वाचया. आतां न, व, प, र, त ही अक्षरां तुमकां उच्चारपाकूय येता आनी बरोवपाकूय येता. आतां ही अक्षरां आमी एकठांय करुया आनी अक्षरां घडोवन आमी उतरां तयार करुया. पळोवया तर. प, व, न कितें उतर जालें? पवन. पवन हें एका चल्याचें नांव. पवन. आतां पळयात. र, त, न ही अक्षरां मेळोवन कितें उतर मेळ्ळें आमकां? रतन. आतां रतन म्हळ्यार एका चलयेचें नांव. र-त-न. च, ल. च आनी ल अक्षर मेळोवन कितें उतर मेळ्ळें? चल. चल म्हटल्यार चलप, वचप. आतां हें चित्र पळया. ह्या चित्रांत तुमकां कितें कितें दिसता? व्हेरी गूड. कितें दिसता? भुरगीं शाळेक वतात. कांय चले आसात, चलयो आसात ती आपली दप्तरां घेवन म्हणजे बॅगां घेवन शाळेन वतात. आतां तुमकां बायलो दिसतात न्ही, तुमच्या मम्मी सारक्यो? व्हेरी गूड. जशी तुमची मम्मी तुमकां शाळेन पावपाक येता तशीच ह्या भुरग्यांची मम्मी तांकां तांच्या शाळेन पावपाक आयल्यात. आतां पळयात, भुरगीं कितल्या मजेन शाळेन वतात. आतां हो पाठ आमी वाचया. चला तर तुमकां वाचपाक शिकयता. पाठ दुसरो. च, ल. चल. प, व, न. पवन. च, ल. चल. र, त, न. रतन. च, ल. चल. प, व, न. पवन. र, त, न. रतन. न, व, प, र, त. समजलो पाठ वाचपाक? आतां परत वाचया. पाठ दुसरो. चल. पवन चल. रतन चल. पवन रतन. न, व, प, र, त. आतां हो पाठ तुमी बरे भाशेन वाचात. धन्यवाद. देव बरो दीस दिवं.